आतां आमी तुमचे मुखार सादर करता श्रीमती मर्सी ममता मोनीस हांणी रचून निर्देशन करून नटन कर्ण तयार केल्लो नाटक माय उलयली. माय ओ माय हांव वचोन येता. कितें जीवन साटले पुटली घेवन मिलिटरी पुरते पाटी वेचाक तयार सलोय. कालच्या राती हांवें तुका स्पश्ट सांगला न्हय गे तुवें मिलिटरीक वचून वचो म्हण. नाका वेचे तुवें. पूण माय आमच्या जिवनाची मिलिटरीन 14 वर्सां संपल्यांत आनी तो आतां उंचल्या हुद्द्यार आसा आनी 1 वर्सान ताका निवृत्ती मेळटा. पूण तुमकां आमच्या घरची परिस्थिती गोत्तू आसा. जीवन सो पाप सरून आनीक 2 म्हयने पुरते जावनात आनी आतां माय माय ते धाकटे वस्त्र गोठा जावन भायर आयला. पाटल्या जलान शिमटे वयर करून उडकाणा मारतात आसा. ताका पळोवन कुत्ता रेंटली ताल काय करतात. आचे मोदेंत सुरू जालें. वच रे तलकावट्ट कर रे वच रे. अले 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 वासरू भायर वसनातले बरे पाटलो आकाडो बणी घाल रे. काले सांगताली एक कृषिक आनी एक मिलिटरीसो दोगी देशाचे सेवा करतात न्हय गे. एक कृषिकी देशाच्या लोकांच्या बुकीच्या खणाच्या तत्वराक स्पंदन दितात न्हय गे. हॅलो बरी मसली आयल्या गे. आयल्यार म्हाका एक अर्द किलो बांगडे आनी अर्द किलो सुंगटां घरा दांडी येता गे. हांव कामाक बैसरले वय म्हाका वेळ जालो. जायत घरा अन्न पावयशी गे. जायत तर माय हांव कामाक बैसरली वचोन येता. आले युजीन एका सकाळी ऑफिसाक गेल्लेले येवचे सांजेर आनी अविनाक ह्या 3 भुरग्यांचे सांबाळचेंत जालें. देखून हें घर ही कृषी ही जबाबदारी घेवंक जीवन तुवें रावस येत पडटा. माय हांवें मिलिटरी केसो निर्धार घेतला आनी हांव तो बदलिना. ओहो होतो तुजो निर्धार गे. तर म्हजोय निर्धार आयक. तूं मिलिटरींतान पाटी येसर हांव कोणाय लागीं उलोवची ना. ना माय नाका तशें करनाका. दये करून तशें करनाका माय. जीतन ये जीतन खंय आसाय तूं? इस्कॉलाक वेळ जालो. जितन अळे तुजे फ्रेंड मेलिट आयला विगी इस्कॉलाक बायसर. हांव वचून येता. बेसावन दी माय. माय कितें काय उलयना. ओके हांव येता. डॅडी बाय. मेळया माय हांव वचोन येता. बेसावन दी. मायचे थोडे दीस मौनांतच पाशार जाले. सांजेर जितन आनी मेलिटा इस्कॉलातावन पाटी येतना युजिना आंटी वाटेर मेळटा आनी तांचे उलोवणें अशें चलता. युजीन आंटी आमी घरा सांगता या गी. हो कितें पुता विशेष आज जायत या सांगाता या. जीतन माय उलयना खंय न्ही. तूं मायच मुगासनात न्ही गी. तुवें कितें पुनी करी जाय तिणें उलोवच्या बरी. हांवें केल्ले पुरा प्रयत्न ना फेल जाला गो. तूं काले म्हणिल्ले सांगून दी. अविन आंटी आनी तुमी युजीन आंटी तुमी दोगांयनी लढाई करी जे. वय वय तुम्ही लढाई करी जे. हांव बेश्टे म्हणचे नाटक करा तुमी. हांवें अविना कडेन लढाई करचे. वय वय तें साध्य ना पुता. आमी इतल्या मोगान आसा. आमी कशें हांवें अविना कडेन लढाई करची. सत्य लढाई करूंक नाही आंटी. मायन उलोवन करूंक मात्र तुम्ही एक नाटक केल्यार जालें. हा तशें गी. जायत तर भारी बरी भुरगीं तुमी. मालगडो सो तुमकां बरो हुस्को आसा न्ही गे. जायत दितान तूं वेगी वचून तुज्या मम्मी कडेन सांग हांव सकाळ सता वेता. वेगी वच.
अविना हंगा ऐक आज सकाळी हांवें म्हज्या भुतयेंत 4 बाजुल्ल्यो मसल्यो घालून गेल्ली दनपारां म्हज्या इश्टिना सांगता जेवंक बसताना 2 मसल्यो तांतू म्हाका आतां सांग म्हज्या भुतयेंतल्यो मसल्यो कोणें काडल्यो मसली काडली हांवेंच बाजली हांवेंच काडली हांवेंच कितें जालें आतां माय कशें उलयना ह्या घरची येजमान हांव तो हांवें उलयलेंत हांवें केल्लेंत कानून म्हजी विचार करची गरज ना ओ तुजी कारबारा निंगे हांव कितें हांगा पुंक्या खाता गे म्हजो न्हवरो भायर घोळटा आनी हांव हांगा काम करता कितें चिंतलाय माय हांगा मम्मी आनी युजीना आंटी लढाई करतात आसात माय हांकां रावय माय नाटाक कुस्क जालो हा आनी खालें चेडे पळय रागान कापड सयत पिंजून घाला तिणें आनी कितें करचें गे जितन तुका फाल्यां दोतोनीची परीक्षा आसा मो वच शीक सतमंता देवा सर पोदेदारा बाबा सर गाणी पडे जिव्यांची आनी मेल्यांची मुसुंबी करून घेतलो माय माय हे काल हांगा मुसुंबी म्हळ्यार माय हे काल म्हूण सांग माय दुसऱ्या दिसा सकाळी माय म्हजें पोट जोर दुखतात आसा माय पोर तुवें त्या मापळाच्या पुताक दिल्ली ती गुळी म्हाकाय दी माय तूं पुराय गुळी दिता म्हाकाय दी माय म्हजें पोट दुखता माय जितन हांगे ये पुता तुका हांव वखद दिता हांगे ये वखद पोट दुख पुरा नाटक मम्मी मायन उलयचें म्हूण हांवें एक प्रयत्न केल्ले मात्र आनी हें प्लॅन पुसुक्कू जालें माय उलयनाशें साबार म्हयने पाशार जाले इतल्यार नातवा जितनान रजेचो दीस पळोवन एक आप्त सलहेगारनीक कावन्सिलराक घरा आपयल्लें मायन उलयचें म्हणून त्या मोगाच्या नातवान केल्ले प्रयत्न विशेश जावन आसात जितन इस्कॉलाच्या स्कूल डेक अर्दो घंटो आसा खंय आसा तूं ये पळया आमी प्रॅक्टीस करया वय मात्र पयलीं आमी हेडफोन घालया नाल्यार मायक तोंदर जाता ते फर्स्ट स्टेप घाले हां हॅलो हां वय वय आमी सगळीं बरीं आसा हां वय मेळ्ळे पयशे मेळ्ळ्यात माय हुशार आसा वय कोणाडे उलयना मात्र उलय दिचे गे माई कडेन जाय तर ए माय अळे लुईसाचे फोन आयले दर दे ये उलय राव तिका 1 मिनीट दिता खालें करचें ती उलयना जाय तर आमी सगळें बरीं आसा दवरता वो काले अशें भोंगता कोण घरा ये मिस माय हांगा आसा हांव येता जायते मागीर मेळया बाय नमस्कार मेरसिनबाई हांव सुषमा हांव एक कावन्सिलर आप्त सलहेगार जावन आसा तुमच्या मोगाच्या नातवान म्हाका हांगा आपयल्लें तुमी उलयनात हासिनात म्हूण खबर मेळ्ळी ह्या कुटुंबांत तुमचें उलोवणें तुमच्यो हांसो आनी मेतेरपण भोव गरजेचें आनी हें तुमच्या मोतीच्या भलायकेकी भोव गरजेचें जावन आसा तुमी अशें केल्यार कशें उलय माय ही कितेंय उलयना मिस तुमी अशें उलयनासतना रावूंक कारण कितें मेरसिनबाई तुमी कितेंय उलयना जाल्यार हांवें कांयच करूंक जायना हांवें कशें कावन्सिलींग करचें जितनाचे मम्मी हांव आनीक पटी येता बाय मिस मम्मी ते पळय फोनाचो आवाज आयले बरी जाता हॅलो हां जितन हां सांग जीवन वय आयकता खालें आनी अर्दे घंटेन गांवाक पावताय गे वय गे आनी पाटी वचोंक ना जायत सांगता जायत आं कोण डॅडी गे वय माय आतां अर्ध्या घंट्यान जीवन घरा पावता काय
आतांत न्ही कानेतून तिळताय जनालतावन अर्ध घंटा असा अनेक विषय गोते तुका प्रशस्ती दिवच्याक रोटरीचे आणि माध्यमाचे घरा येतात काय या आम्ही बायसर या माय मर्सीबाईक उत्तम नाट्यवैद्य म्हूण प्रशस्ती मेळटा म्हूण खबर समजून हांगासर जायतो लोक आसा तुमकां कशें भोगता आमकां हाजो भारी संतोश हांव तिचे व्हडली एक अभिमानी कित्याक म्हळ्यार तिच्या वखदांत म्हज्या चेरक्याक तिणें गूण केल्लें आनी आज तो बरो हुशार आसा आनी म्हजी शेजारन पळय फातिमा तिच्या पुताकीय वखद दिवन आज तो बरो संतोशान हुशार आसा त्या देखून फुलांकण घेवन तिका उल्हासूंक म्हूण ती सयत आयल्या आमकां आज भारी संतोश तिका प्रशस्ती मेळ्ळा जेत्त तिका आयकून भोव खोशी जाली माय ओ माय डॅडी कसो आहे पुता माय हांव आयलो माय वय माय माय तुमचो पूत आज आयला तुमकां प्रशस्ती मेळच्या तुमचें नांव 12 म्हयन्या पयलें आमी सूचीत केल्लें पूण जीवन आपूण घराक येता म्हणसर राखजय म्हणल्यान आज तुमकां प्रशस्ती दिवच्याक हांगासर आमी आयल्या हास माय हास आता पळय कशी हसतेत ता इल्ले उणे हास माय तिकडे हंगा पळया माय तुमकां कशें भोगता हांवें म्हज्या हितलांत सुमार 600 वखदाची झाडां लायलेलीं आनी हांवें तयार केल्ल्या वखदांत ह्या गांवच्या साबार लोकांचो जीव हांवें वाचयला पूण कितें जालें माय म्हजी झाडां सुकल्यांत आसतली माय तुझ्या जडांची कंत करची गरज ना हांवें आनी जितनान सांगाता मेळून तुज्या 1000 जडांची बरी पोस केला ती बरी आसत माय मर्सीबाईन तर म्हजी झाडां सुकुनात ना माय ना मर्सीबाईन कुटुंबाचो आनी जडांचो मोग कितें म्हूण संवसाराक दाखोवन दिला अक्रेकी माय उलयली अकरे की माय उलयली अकरे की माय उलयली